Hello everyone, welcome back to Bappa's Kitchen. Today we're going to show you how to make a simple and delicious chutney recipe. Let's begin. Hello Upma, good morning. गुड मॉर्निंग. आज ही कसं मग चटणी? तुझ्या सकाळांक हा. आमगेले चॅनल पुरा जना गुड मॉर्निंग त्यांनी पडले त्यांना गुड इव्हनिंग जो गुड आफ्टरनून जाता हा वाढली आजी आम्ही ब्रेकफास्ट टाका चपाती आणि चटणी करता ती चटणी म्हळ्यार ऑर्डिनरी चटणी पियावा चटणी म्हणजे आम्ही ताका कशी तयार करता ती म्हणून जाता ही चटणी शिकल्यार तुमका कटलेटांनी करताना कटलेटा लावच्या लायक जाता. आम्ही हॉटलाच म्हणणे हे आमगेल घरच्यांची ते देखून आम्ही घरची चटणी तुमका करच्या शिकयतात ते. ओके. फर्स्ट कशी करची म्हणून ताजी रेसिपी पळया. आता सोय कांतिल्या एक कालवड्या तिथली सोय घाल्या आमगे त्याग जणांक कडे हरवी कोथंबरी 1 चमचे सानांची मस्त घाल्यार गाडी जाता. हदळ घालका कडे चिंचांब चटणी घालची केन्ना उणे मस्त घालू रांदे घालू ना नेमसेक कडे तन मिरसांग मीठ बीन्स मीठ तन मिरसांग कोथंबरी आणि चिंचांब हे हळदी पिठी घालका कडेर घालया आम्ही पिठी आजेर दवर नाव कडेरी वाटून जात तरी ताका हरव पिया बरसो का सपूर कचोल करून आणि ताका फंड ना काय ना ते देखून हे उडगास दवर का ही चटणी त्यांच्या सिंपल जस्ट कोकोनट ग्रीन चिल्ली कोरिएंडर रॉ कोरिएंडर थोडीशी टॅमरिंड सॉल्ट अँड पियाव तशी आता आणि टर्मरिक मेन हे हावात घालता हांगा सोयंत घालता इथे चिके चढ जाव का वय मस्त चढ नाही जाल्यार इतलें घालका ते बण्ण चोन देता तेन्ना. आता मी मिरसांग दोन घेवया इथे. आता मी तीक मिरसांग कसल्या म्हळ्यार चपात चेप्पी पियावच्या गोडू त्या देखून चिक्की तीक करका जाता. तीक नाक म्हणून जाल्यार उणी करूं येता आमगे ते चिके तीक चपाती पियाव गोड पियाव गोडू रॉ पियाव चिके स्पायसी नो नाल्यार ताका गोडसाण आसा पियावाक वय हें घालें मी बाकी वरलें घालता हे कडेर भरसूचे आमी इतली झाका आसूचे. आता आमी वाटू का तेता वच्या स्टार्ट करता वाटूंक उदक घालका चिके सुकी चटणी देखून चिके थोडे उदक पुरो इतल्यांची आणि ते मस्त न्हय खर चिके खर राबोका. आता आमी वाटूया एक पण मीठ पळोया आमी ताका मीठ पळयनातले पिठी सेसून घेवचे जाता. वाव समज लायक जाला लाइक कलर एक फ्लोरोसेंट ग्रीनिश लायक जाता हळदेनी हे पे ओट जावन तन मिरसांग तून जाता जालें लायक जालें. जिंजर आणि घालू ना जिंजर घालू ना ह्या चटणी ना आम्ही मस्त म्हणे चटणी सांगल्या ना सकड कडेन जिंजर घालू ना हिंग घालू ना तशें एक कडेन हिंग असो एक कडेन जिंजर आसा एक कडेन पियाव असं तशी चटणी ती उडगास तर घेवका जाता करता करता उडगास येता. ओके ऑलराइट परफेक्ट. ओके लुक एट दिस वंडरफुल कलर एक लाइक एक फ्लोरोसेंट ग्रीन म्हणके असं सो आता हम तुमको ट्रांसफर करूया ट्रांसफर करचे बोलांग घालका आम्ही पुसून काढया आणि उदक घालत नाका ताका पियाव घालताना त्या सुकी जावका चिकेची पातळ नाही कडे तांगतांग गेली छेन कडे पातळ इडली जाव पातळ चटणी जावका म्हणून जाल्यार करूं येता आम्ही हाका पण घालना ती आता उडदा डाळ नी सकट घालता ना उपमा उडदा डाळ घालची चटणी बिंगडाच्या ते रांद एक आमगे पोळ्या चटणी कनी सकट बारी उणे. आता आम्ही पियाव बरसूया सुलभ आणि वग्गी जाता मिक्सरी चपात करून लेट तितल्यांची. आता मी बसूया कलर येईल आम्ही चिके चढते टर्मरिक घालून वय वय टर्मरिक आणि मिरसांग ओट जाल्यार हेंच कलर येता चंद कलर आणि ते वय घे हे खाऊन पडे. आता अश्विन रूच सांगतलो. So very nice color. I will taste it and tell you what it tastes like. Oh, very nice. निद्दो नशिला लायक जागोर तितलं ती कसं बट इट्स व्हेरी नाईस व्हेरी नाईस फ्लेवर. that coconut and thick sani and yeah
ಹರ್ವೆ ಕೊತ್ತಂಬರಿಗಲ್ಲೆಲ್ಲ ಪಿಯಾವು ಪಿಯಾ ಅವನಿ ಹರ್ವೆ ಕೊತ್ತಂಬರಿಗಲ್ಲೆಲ್ಲ ಇಟ್ ಗೋಸ್ ವೆರಿ ವೆಲ್. So it's a very nice chutney recipe. You should definitely try it, and I think it's a very nice condiment, to go along with chapati or dosa or cutlet or whatever. All right. So thank you for watching. I'll see you in the next one.